ह्या खातीर प्रितीच्या भावडेनो, आमच्या जिवितांत भितर सरून आमकां विचारया, आमी आमचो भावार्थ एके भाशेन दाकोड करूंक ह्या जाग्यार आमी आयिल्लीं आसा जाल्यार भाग्योन फ्रांसीस शावेराचेर आमी नदर मारल्यार, जो मनीस ह्या गांवांत, ताका परदेशी गांव हो, पूण ताचो एकूच हेतू, आपल्या हातांत कितें घेवन आयिल्लो तो? खुरीस. ताकोड करूंक की ह्या खुर्सा वरवीं आनी हे कोश्ट जेन्ना आमी उबारता तेन्ना आमी खरेंच जेजू कोण तो आमी वळखूंक पावतले. We will come to know who truly Jesus is when we accept the cross. जेन्ना आमी हो खुरीस मानून घेता, कोश्ट मानून घेता. आनी तेंच भागीन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत ओळखून घेतलें आनी तेंच पुरगुटूंक तो ह्या आमच्या गांवांत तो पावलो. प्रितिशा बाबडिनो, आमचो गोंयचो आस्कारी कोण? आमचो गोंयचो आस्कारी कोण? ना, पाद जुजे वाज. पाद जुजे वाज. ताका एक संदी फावो जाताली बिस्प जावपाक, पूण पाद जुजे वाज म्हणटा, व्हडपण हें पयस करता, बिस्प जावंक राजी ना, पूण तो खुरीस दी म्हाका, ताचो हांव चड मोग करता. आनी खुर्साचोय वेंग तो मारता. आनी बा पाद जुजे वाजान, बागयोन जुजे वाजानूय तशेंच केलें. आमचो गांवचो दुसऱ्या गांवांत कुर्सार किडायल्ल्या जेजूक कोश्टांतल्यान पोरगोटूंक तो वेता. कोश्ट जायते सोंसचे पडले. जें कितें फ्रांसीस शावेरान हांगा येवन केलें, आमच्याय आस्कारी पाजेवाजान तशेंच केलें. आनी तेंच आमकां प्रितिशा बाबडीनो आयज जेजू आमंत्रण करता. आमी खरें जेजूचे संदेशकार आनी खरेंच जेजू पुरगोट्टली मनशां आमी जातले हांव जाल्यार पयले सुवातेर let us accept the cross. कोश्ट आमी मानून घेवया.